Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced that Goa aims to achieve Viksit Goa by 2037, a decade ahead of National 2047 target, emphasizing the rapid development and reforms. सभापती महाशय, ह्या पवित्र सभागृहात सलग 7वें फावट अर्थसंकल्पीय भाशण करपाची म्हाका संद मेळ्ळ्या आनी सांगपाक खोस भोगता की हांवें गोंयच्या जनतेक दिल्ल्या आश्वासनाची 100% पूर्तता करपाचो प्रामाणीक यत्न केला. लोकशक्ती विशिर्यते पॉवर टू द पीपल ही भावना अधोरेखित करपी आणि गोंय राज्याच्या विकासाच्या मार्गार गतिमान करपी म्हज्या सरकारचो विविध धोरणात्मक निर्णय विकसीत गोंय विकसीत भारत 2047 साध्य करपाच्या नदरेन आकार घेताना पळोवपाक मनाक थकाय मेळटा. तमाम गोंयकारांच्या सपनांतलें भांगराळें गोंय भारत देशाच्या पटलाचेर पयलें विकसीत राज्य म्हणून साकार जावचें हाच्या खातीर तयार जावपी विजन डॉक्युमेंट आनी एक्शन प्लॅन हेचें ह्याच वर्सा लोकार्पण करपाचो आमचो हावेस आसा. हेच्या नियोजनबद्ध अंमलबजावणींतल्यान निर्धारीत उद्दिश्ट 2030 वर्सा मेरेन साध्य करून 2037 मेरेन विकसीत गोवा ही मोख निर्धारीत मर्यादेच्या 10 वर्सां पयलींच साध्य करून एक विक्रम प्रस्थापीत करपाचो आमी थारायला.